The residents of Sankalim elected 10 new faces in 11-member council on Monday. The BJP claimed victory and stated that 6 of the candidates are backed by BJP has won the Sankalim Municipal Council polls. Sankalim MLA Dr. Pramod Sawant said that BJP is confident of forming its panel in Sankalim Municipal Council. आमचे साखळी विकास मंचाचे पूर्णतः 3 उमेदवार हे बऱ्या मताधिक्यान निवडून आयिल्ले आसा. 3 उमेदवार हे इंडिपेंडंट म्युनिसिपालिटीचेर निवडून आयिल्ले आसा आनी उरलेले जरी तांच्या पॅनलाचेर निवडून आयिल्ले असले, जो रिजल्ट साखळेकारांनी दिला तो आमकां मान्य आसा. साखळेच्या विकासा खातीर म्हणजे पयलीं काम आशिल्लें आनी साखळेच्या म्युनिसिपालिटीक म्हणजे पूर्ण सहकार्य आसतलें. बट त्याच बरोबर एक आसा की भारतीय जनता पार्टी पुरस्कृत साखळी नगरपालिका जातली हाची म्हाका खात्री आसा. त्या दृश्टीन आमचो प्रयत्नय आसा आनी भारतीय जनता पार्टीची पुरस्कृत अशी आमी नगरपालिका करतले हाचो म्हाका विश्वास आसा. कारण 3 जाण अपक्ष निवडून उमेदवार जे आयल्या ते भारतीय जनता पार्टीच्या संपर्कात आसा. आमचे 3 आसा. आमकां फक्त 1 ते 2 उमेदवारांची गरज आसा आनी तेय बी आमचे बरोबर आसा हाचो म्हाका विश्वास आसा. आमी नक्कीच साखळीच्या डेव्हलपमेंटा खातीर निवडून आयिल्ले सगळे उमेदवार साखळीच्या विकासा खातीर आमकां भारतीय जनता पार्टी सपोर्टेड कावन्सील करपा खातीर आमचे बरोबर येतले आनी आमी निश्चितच भारतीय जनता पार्टीचे पुरस्कृत अशें कावन्सील करतले. उरलेली 5 वर्सां पूर्णतः साखळेच्या जनतेन दिल्लो कौल मान्य करून हांव साखळेच्या पयलींय बी गेली 6 वर्सां ज्या पद्दतीन साखळेच्या लोकां खातीर आनी साखळेच्या विकासा खातीर शहराच्या पूर्णतः हांवेन डेव्हलपमेंट करपाक म्युनिसिपालिटीकूय सहकार्य केल्लें आसा. हाज्याय फुडें म्हणजे जरी हेवटेन तेवटेन कावन्सिलाच्या बाबतींत कितेंय जरी जालें जाल्यार सुद्दां साखळेच्या विकासान खंयसरूच खंड पडचो ना. पूर्णतः साखळेचो विकास कावन्सिलाचो आनी साखळे शहर हें 1 नंबरचें शहर करपा खातीर जो हांवें प्रॉमीस केला त्या प्रमाणे हांव कार्यरत रावतलों. अपक्ष 3 आसा. शुभेदा सावयकरी सपोर्टेड कॅन्डिडेट आशिल्लो ते इंडिपेंडंट आसा. अपक्ष 3 आसा तशें आमचे 3 आसा अशें 6 आसा. फक्त एका उमेदवाराची गरज आसा डेफिनेटली आनी विकासा खातीर ते विचार करतले की सरकार पक्ष आसा त्या कावन्सिलांत जावपाक जाय. आमी म्हटलां भारतीय जनता पार्टीचे पुरस्कृत, भारतीय जनता पार्टी सपोर्टेड कावन्सील. आमी पूर्णतः भारतीय जनता पार्टीचे म्हणूंक ना, आमी सपोर्टेड कावन्सील म्हटलां. ते आमकां विश्वास आसा आमच्या सपोर्टाचेरूच कावन्सील जातलें म्हणून. कदाचित आमचे उमेदवार जे आसा पळय न्ही हे थोडेशे नवखे उमेदवार आसले आनी ते सिटींग उमेदवार आसले तांचो लोकसंपर्क जो आसलो पळय इंडिव्हिज्युअल उमेदवाराचो हो मोठ्या प्रमाणात आसलो. हांव जर डिफरन्स हांव प्रत्येक बुथाचेर डिफरन्स घेवन बशिल्लो. 1-2 बुथांचेर आमचो व्हडलो डिफरन्स आसा, अदरवायज बाकीच्या बुथांचेर व्हडलो डिफरन्स ना. बट एक निश्चित आसा जर पळयत जाल्यार फाटले फावटी विधानसभेचो आनी आतांच्या म्युनिसिपालिटीचो निकाल जर हातान घेवन पळयत आमी विधानसभेक तशी फक्त 400 मतां तांकां ह्या कावन्सिलांतल्यान चड पडलेली. आतांय बी तशी विरोधात पडली म्हणजे व्हडली मतां तांकां चड पडली अशी ना. तर फक्त 1-2 वार्डांनी व्हडली मतां चड पडल्या. त्या खातीर भारतीय जनता पार्टी जी आसा ही सगळ्या लोकांक हांगासर जाय. कदाचित आमचे काही उमेदवार हे त्यांच्या पर्यंत संपर्क करपा खातीर कमी पडले आसतले आनी शेवटी कावन्सिलांत थोडीशी कामां गेली. हे बी जालें. थोडे कडेन मोठ्या प्रमाणात पयशांचोय वापर जालो हे नक्कीच आसा की पयशांचो थोड्या वार्डांनी जो आसा हो मोठ्या प्रमाणात आनी सिटींग कावन्सील ते असल्या कारणान की आमी म्हणटा की सदांच कावन्सिलाचो भंय घालून हे करतलो ते करतलो. हे थोडीशी जी कावन्सिलाचो जो भंय घालून जे लोकांक आपल्या कडेन दवरपाचो जो प्रकार आसता म्हाका दिसता हो प्रकार हो तेंच्या मदीं जालो हे नक्कीच आसा. भारतीय जनता पार्टीचे तशे व्हडले इंटरनल डिफरन्सीस नाशिल्ले. आमचे 1-2 वार्डांनी फक्त थोडेशे डिफरन्सीस आशिल्ले. आमच्या एका वार्डांतल्यान शुभदा सावयकरी थोडीशी उबी रावल्ली बट ती बी इंडिपेंडंट आशिल्ली, त्यांच्या पॅनलान नाशिल्ली. दुसरे एक कॅन्डिडेट आशिल्ले ते इंडिपेंडंट आशिल्ले बट तसो व्हडलो इंटरनल डिफरन्सीस आमचे नाशिल्ले. त्या खातीर भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते जे आसा पण एक संद आसा, एकीकडे आसा आनी त्या खातीर जर सीट सगळी कडले काडले म्हणजे हल्ल्यातय सगळी कडेन जर काडले आसत जाल्यार 2 नंबराचेर भारतीय जनता पार्टीचेच उमेदवार आसा. म्हणजे तिसरे कोण तसो हे येवंक ना. त्या खातीर कदाचित लोकसंपर्क हो त्यांचो कमी पडलो आनी जेणे करून प्रचारात थोडोसो वेळ म्हाकाय बी कमी मेळ्ळो. काही कारणास्तव म्हाका फक्त 10-1 दीस जे प्रचारान मेळ्ळे हांव सगळ्या लोकां पर्यंत पावंक शकलो ना. कदाचित त्या खातीर आमी ह्या कावन्सिलांत आमकां थोडीशी मतां कमी पडली.
DCP Minister Vijay Sardesai said that the interest of the state of Goa over Madai will never be compromised and diluted. He was speaking to media persons after a meeting with the officials of Archaeology Department in Secretariat on Monday. One thing, we have come here to protect our interests, not Karnataka's interests. And we will protect it. And in the past, it is this government that has worked in the interest and have saved Madai. Sushant Narkani has fought a very good battle in the courts. He has been unanimously congratulated on the floor of the House. And the defense of Madai, आमची जी आवय म्हणटा तिजे आमी सारखे बरे भशेन केल्ले आहा हे सरकारान आनी तातूंत कांय डायल्युशन जावचें सो आय एम सेयिंग ओनली वन थिंग दॅट द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा vis-a-vis Madai will never be compromised by this government. Labour and Employment Minister Rohan Khaute addressed a press conference on Monday to speak on unemployment issue. Speaking to media, Khaute said that the Labour Department, along with the CII and GSI and GTA, is looking into generating employment opportunities for the youth. He also said that the department has planned trade fairs to bring employment opportunities and to allow the people to address their grievances and issue on unemployment. Employment करपाक IPB जावं जाल्यार आमची IT पॉलिसी जावं नाल्यार इंडस्ट्रियल पॉलिसी जावं इज क्लियरली डिस्क्रायबिंग इन्सेंटिव्स बेस्ड ऑन एम्प्लॉयमेंट टू गोन्स. आतां इनिशिएटीव फुडें घेता आसतना the first thing what we have highlighted in this month ki we need to come out with trade fairs which will have some awareness or some job seekers coming in. जवळ last trade fair केल्लो तातूंत what we have been seeing that normal conversion ratio is roughly about 10% of the people who enter the trade fair. जे लोक जॉब सिकर्स येतात ते स्वता थंय येवन आपली रजिस्ट्रेशन घेवन सगळें करून दे ट्रायंग टू फायंड where they can be employed. At the same time, employer starts looking, HR consultants start looking what is to be done. So ताज्या खातीर ह्या म्हयन्यान आमी जवळ मे आनी जून 10 पर्यंत 3 ट्रेड फेअर प्लॅन केल्ले आसा. पयलो ट्रेड फेअर is on 11th of this month at Porvorim, which is open for the people of Goa to come, especially North Goa, to come and address their grievances or issues where they say आपल्याक unemployment आसा आपल्याक scenario chance मेळटलो काय म्हणून. Roughly from employers side, we already have a confirmation of about 35 companies confirming. The target is to have about 50 companies on board. आणि ताज्या खातीर सुकूर पंचायती बरोबर लेबर डिपार्टमेंटान टाय अप करून the whole building where the 3 levels will be utilized for different trades, different services which are in offering, and try to create a ambience where employment generation कशी जातली काय म्हणून. हे करता आसतना the next day on 12th in the second half we have broadly called for a meeting of HR managers of all the companies which are having more than 50 employees. We have invited them for a chat, म्हणजे get together where we can share our thoughts as a government, what we have as plans. At the same time open it for discussion through a panel discussion mode. एक वेगळी side to involve the industry and academia. पहिली म्हणल्यार 11 तारखेचो प्रोग्राम जो ट्रेनिंगाचो आसा, that is along with the Goa Chamber, along with CII, SOCAM, National Institute of Personal Management आणि Goa Technology Association हांकां घेवन हो जॉब फेअर is organized on 11th. जवळ we are expecting about 50 plus companies to participate in the fair. We are basically ensuring that all the companies which are coming आणि smooth registration of the people जावचे म्हणून आमी ऑनलायन रजिस्ट्रेशन चालू दवरिल्लें आसा. ऑनलायन रजिस्ट्रेशन जशें चालू जाता, we will ensure that all the people who would like to come get themselves registered before they come. So थंय आनी registrationाक time नासता आसतना they can spend that time to come and see the job fair. ही जॉब फेअर करता आसतना they are requested to come with roughly minimum 10 resumes so that खंय तांकां एप्लाय करपा जाय, खंय कंपनीक मेळपा जाय जाल्यार that forum is available and that thing will be from morning to evening from 9 AM to 5 PM. ताज्या खातीर भुरग्यांनी ताजे मॅक्झिमम फायदो घेवचो, जातून एक सुरवात जातली to create a awareness and create a part where the youth have an opportunity to go and look for a job fair for a job. Similarly, by month end, by May end and in June, we are planning one in Kurchore,
and one in Ponda or Kusgaon, depending on the logistics, where we will involve the local people also from that area and ensure a successful trade fair, job fairs are being carried out. हे जॉब फेअर 3 या महिन्या भितर जाले की एक एनवायरमेंट अवेअरनेस आमकांय कळटले फ्रॉम डेटा कलेक्शन, कित्याक लास्ट 7 महिने वी आर कलेक्टिंग डेटा फ्रॉम डिफरंट कंपनीज. हांव ह्या माध्यमांतल्यान कंपनीकूय परत सांगूंक सोदतां की डेटा कलेक्शन इन अ व्हेरी ट्रान्सपरंट एंड अकाउंटेबल मॅनर इज बीइंग रिक्वेस्टेड बाय द डिपार्टमेंट, which is to cater to exact requirement of unemployment. आमी अनएम्प्लॉयमेंट म्हणटा खरें, पूण आज पर्यंत खंयच डेटा ना म्हणपाक की अनएम्प्लॉयमेंट ना जाल्यार खंयच्या कॅटेगरीन, whether it is a peon level, whether it is a unemployed engineer, whether it is a unemployed BCom graduate, कितले भुरगे खंय आसा खंय ना, हो डेटा न मेळिल्ल्यान we are trying to ensure that this particular data is picked up. So ह्या माध्यमांतल्यान कंपनीक सगळ्यांक परत सांगूंक सोदता की हो डेटा तुमी आमकां दिवचो जातून आधार सेडेड डेटा केलो जाल्यार एक्झॅक्ट अनएम्प्लॉयमेंट सिनेरियो आनी ती खंयच्या वर्टिकल्स ऑफ देअर एज्युकेशन जाल्यार लेवल्स ऑफ एज्युकेशन वी कॅन हॅव. AAP convener Elvis Gomes said that Aam Aadmi Party was the first party to raise voice against the monuments issue in the state. Speaking to reporters after the lecture on Indian economy and challenges before democracy at International Center Goa on Monday, Elvis said that Aam Aadmi Party will continue to oppose adopt a heritage scheme project in the state. Aam Aadmi Party was the first party a monument पळय प्रायवेटायज करूंक सोदता. We have opposed that and we maintain our stand. तुम्ही सांगता ते भशेन जरी एका पाद्रीन जर म्हटलां that they are in principle not opposed to the scheme of the Tourism Ministry of India, म्हाका इतलेंच आज म्हणपाचें आसा, परहॅप्स जे पाद्रीन म्हटलां तो ताचो पर्सनल ओपिनियन आसूंक शकता, इट मे नॉट बी ऑफ द चर्च, कित्याक म्हाका दिसना इतले बेगीन चर्च अशें मेळून एक डिसिजन जालें म्हणून. सेकंडली द मॉन्युमेंट्स आर ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. हळू हळू आमचे जागे विकून विकून नदयोय विकल्यो आनी आतां मॉन्युमेंटाचेर हात घातलो. हांकां आतां बोर्ड घालपाक दिलें, हळू हळू ते हात घालतले आनी दीस इज द रायटींग इज ऑन द वॉल की सगळो कंट्रोल ह्या भायले जे कॉर्पोरेट्स आसात तांच्या हातान वतलो. आनी म्हाका दिसता आज टायम असो आयला की पयलीं गोंयचो सरकार जो आसा तोच आउटसोर्स करून चलयल्यार चड बरें जातलें, हे लोकांक आनी त्रास पडचे ना. आमचें ऑपोजिशन टू मॉन्युमेंट्स, प्रायवेटायझेशन ऑफ मॉन्युमेंट्स इज स्टील मेंटेन अँड वी स्टँड बाय दॅट. तुजो प्रश्न आसा न्हू, ताका जें उत्तर पयल्या वाक्यान हांव दितलो तें आयकतकूच थोड्यांक वायट दिसतालें. आतां जे हे मॉन्युमेंट्स बी भाड्याक दितात पळय तशें निमणें गोंयूच अख्खें भाड्याक दितलें काय कितें हो प्रश्न पडला जेन्ना एक प्रायम मिनिस्टर जो एक सब्जेक्ट एका न्यायालया मुखार आसा ताजेर उलयता म्हणून, आनी त्या पार्टीचो अध्यक्ष जाका अधिकारूच ना गोंयच्या बद्दल उलोवपाक, तो उदक वांटून मेकळो जाला. आमी नकळो गोंयांत सद्या मुख्यमंत्री नासतना कशें फुडें चलतलें तें. पयलीं ताणें सिद्धरामय्याक मुख्यमंत्र्यान पत्र दिलें की आपूण तुका उदक दितलो म्हणून, आनी तो मागीर ताजी कांय जाग ना. तेज्या नंतर आतां परतो आमचो प्रधानमंत्री उलयतकूच गोवा फॉरवर्डचो मुखेली म्हणटा की ना आमी तशें कांय करूंक दिवचे ना. जाल्यार जो उदका स्त्रोत मंत्री आसा, वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर कन्सर्न, तो म्हणटा आपूण ताजे वर कांय उलोवंक शकना. सो सगळो खेळ जाल्लो, फकाणां जाल्ल्या. थोड्या दिसांनी मोदी म्हणटालो गोवा में तो बहुत बारिश आता है, तुमको पानी अच्छा मिलता है, म्हण आमकां आमचें आनी कांय नाका. National President of Anti-Terrorist Front India, Viresh Shandilya, addressed a press conference on Monday to discuss the important issue of terrorism. He said that terrorism is not just an issue in India, but is spread worldwide and needs to be cut off from its roots. He said that Anti-Terrorist Front has centers in 21 states and their goal is to open centers all over the country. He also said that they will be opening its center in Goa in the coming days. आतंकवाद सिर्फ हिंदुस्तान की समस्या नहीं है, आतंकवाद पूरे देश की समस्या नहीं है, विश्व की समस्या है. ये ग्लोबल टेररिज्म है और हम पूरे देश में आतंकवाद के खिलाफ एक मूवमेंट छेड़े हुए हैं. अगर मोदी जी पार्लियामेंट का चुनाव आ रहा है, अगर वास्तव में उन्होंने नारा दिया था कि जम्मू कश्मीर से 370 खत्म करेंगे,
370 खत्म करेंगे, वो अभी तक खत्म नहीं हुई और वहां अलायंस पार्टनर है महबूबा ने ऐसे बयान दिए आतंकवाद के हक में, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने वहां उनसे अलायंस पार्टनरशिप खत्म नहीं की। इसलिए मोदी जी एंटी टेररिस्ट फ्रंट आपसे जानना चाहता है कि क्या 2019 के चुनावों से पहले जम्मू कश्मीर में 370 खत्म होगी या नहीं। आतंकवाद, जो आतंकवादी होते हैं उनका उद्देश्य न्यूसेंस करना होता है, उनका उद्देश्य टेरर क्रिएट करना होता है। आतंकवाद जो मुंबई में 26/11 हुआ, जो पार्लियामेंट के अंदर घुसपैठ हुआ, जो पठानकोट में घुसपैठ हुआ, हमने जर्नल मैसेज देना है समाज में। मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता जो लोग टेरर क्रिएट करते हैं, अगर हिंदुस्तान में रह के कोई पाकिस्तान का झंडा लहराएगा, भारत माता को गाली देगा, उसका जवाब उसको गोली लगनी ही चाहिए। अगर मोदी जी, अब मैं मोदी जी का स्पोक्स पर्सन नहीं हूं, आई एम नेशनल हेड एंटी टेररिस्ट फ्रंट इंडिया, बीइंग ए नेशनल प्रेसिडेंट एंटी टेररिस्ट फ्रंट इंडिया। मैं चाहता हूं कि देश से आतंकवाद खत्म हो। मोदी जी कहते थे मोदी जी व्हाइट पेपर इशू करें, वो कहते थे कि एक गर्दन के बदले 4 गर्दनें लेंगे। क्या गर्दनें कटनी बंद हो गई हमारे सैनिकों की? हमारे सैनिकों की गोली का जवाब गोली, लोहा लोहे को काटता है। अगर कश्मीर में कोई पाकिस्तान का झंडा लहराएगा, वो स्पेयर नहीं रखा जाएगा, चाहे वो कोई हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो सिख हो, चाहे वो ईसाई हो। मेरे लिए मेरा भारत पहले है, मेरे लिए मेरे भारत की माता पहले है, मेरे लिए मेरे भारत की एकता और अखंडता पहले है, मेरे लिए टेररिज्म का सफाया सबसे इंपॉर्टेंट है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट इशू। और हम बुधवार को आपके गोवा में जो इसका करेंगे एंटी टेररिस्ट फ्रंट का गठन। 26 अगस्त 2018 को दिल्ली से कश्मीर तक एक आतंकवाद के खिलाफ रथ यात्रा निकालने जा रहे हैं। उससे पहले हम पूरे देश में 29 के 29 स्टेटों में प्रेसिडेंट डिक्लेयर कर देंगे। अभी हमारे 21 स्टेटों में प्रेसिडेंट काम कर रहे हैं। Have you ever wondered why students find mathematics so difficult and boring? Where does the problem lie actually? Is it with the students, the teacher, or is it with the math subject as a whole? The problem is not with mathematics, but our basic understanding of the concepts of mathematics, daily practices, and of course proper revision. So do your revision of mathematics only on Don Bosco channel with me, that is Mr. Suryakant Naik.
Don Bosco, it's a really great opportunity for me because they're not only teachers from the faculty, but they're also guest lecturers who come and teach us here. People, special journalists from Navin Times and Times of India, and many people from other places like Pune and all, they come and they teach us about designing, about photography, videography, and also a lot about journalism. We have a lot of activities here as well, and it's the students get to showcase their talents to different video and short films and documentaries. So I really feel good to be here. My 3 years at Don Bosco College have really been very fruitful. I got to know a lot about the media industry. Workshops, seminars, field trips, internships have also contributed in increasing my knowledge and understanding about the media industry. Being here in Don Bosco, it's a really great opportunity for me because they're not only teachers from the faculty, but they're also guest lecturers who come and teach us here. People, special journalists from Navin Times and Times of India, and many people from other places like Pune and all, they come and they teach us about designing, about photography, videography, and also a lot about journalism. We have a lot of activities here as well, and it's the students get to showcase their talents to different video and short films and documentaries. So I really feel good to be here. My 3 years at Don Bosco College have really been very fruitful. I got to know a lot about the media industry. Workshops, seminars, field trips, internships have also contributed in increasing my knowledge and understanding about the media industry. Ignorance of fact is an excuse, but ignorance of law is not an excuse. तुमची कायद्याची नॉलेज वाडोवपा खातीर डॉन बॉस्को चॅनल घेऊन येता एक नवीन शो जेचे नाव आसा लॉयर. कायदो कितें, कायद्यातले बदल आनी खूब कितें जाणून घेवया लिगल एक्सपर्टा कडल्यान. डोंट मिस टू वॉच अवर शो लॉयर, वेर लॉ इज युअर फ्रेंड. Magic of science. The best way to learn science through experiments. Experiments is a proof to the existing theory. Our curiosity to know what we see leads to experimentation. So join me, Sampada Naik, at Goa Science Center, where we are going to learn basic science by doing simple science experiments only on Don Bosco channel. Hello and welcome to another episode of the Goikarancho Awaz. Today we have another guest, Mr. Girish Chodankar, who has been newly appointed as GPCC President. Very warm welcome to you, Mr. Girish Bab. And I heartily congratulate you for electing as a GPCC President.
एक युथाचो फेस जाय आशिल्लो अशें की आमदार राहुल गिरीश बाब आता एज अ युथ तुमचो फेस आहा एज अ फेस ऑफ युथ तुम्ही NSYचे हेड आसा किंवा अजूनही आसा न्हू तुम्ही NSYचे हेड NSY हेड एज वेल एज तुम्ही AI सेक्रेटरी आसा एज अ युथ तुम्ही आता in which manner you are going to support to the youth because as your party president, your president, the national president, Mr. Rahul Gandhi ji, ते जे म्हणटा की युथाक फेवर करपा जाय, youth should come in front, means youth येवपा जाय. So तुमचे कितें म्हणप आसा? राहुल गांधीन 2007 साकून जी NSY युथ काँग्रेस आसा तेजी एक ट्रान्सफॉर्मेशन स्टार्ट केलें जातूंतल्यान तेणे यंगस्टर जेंका आसा तांची दारां उगडी केली. दारां उगडी इतल्याच खातीर केलें की पयलीं फक्त पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट जाताले, कोण कोण आवडटा त्याच युथाक भितर हाडटाले, बाकीचे युथ भायर उरताले. आनी थ्रू दीस ट्रान्सफॉर्मेशन ही हॅज अट्रॅक्टेड लार्ज नंबर ऑफ युथ. सो नाव ऑल्सो दॅट मेंबरशीप ऑफ NSY एंड युथ काँग्रेस इज गोईंग ऑन इन गोवा. We are also trying to approach a lot of youths and the students to get themselves enrolled as a member of either Youth Congress or the NSY. But basically we need to build our movement on issues. If you see any youth to attract, the youths get attracted to the issues or the movements. There are number of problems, number of issues that party will take up, and that will attract the youth. You cannot just ask them, just youth, you just come and join, or students you join. They will not join. They don't join just parties. Plan तुमचे तकलेन असली कितें स्ट्रॅटेजी आहा की जे थ्रू दॅट यू आर गोना अट्रॅक्ट द युथ्स ऑफ गोवा एज अ नाव आता तुमकां जे पोझिशन मेळटा जे गोवा पक्षाचे आता पार्टीचे तुम्ही आता हेड जाता, सो तुम्ही अशें कितें स्ट्रॅटेजी प्लॅन केला की युथ्स विल सपोर्ट or favor the Congress party? See, as I already told you, youth they will not. If you ask them to join the political party, they will not join directly. Maybe very 5% may join because who are inclined towards politics. But by and large, the youth, their mindset is that they will join some cause, they will join some issues, they will join some movements. So we have to deal with the youth through the issues or through the movements, and we have to attract them. So we have to capture their mindset. What the issues before them, the issues or the problems of the youth. By and large, unemployment is the biggest problem of the state because we have so much of unemployed youth, and it is adding every year, and our government is not reacting to the issue. So there are a number of issues we have to work on the issues rather than just asking them to join Congress party. They will just like that, they will not join. आमकां हे दिसून येता खंय ना खंय जे काँग्रेस पक्षाचे जे आमदार आसा किंवा लिडर्स आहा दिसून मीन्स खंयचे मुवमेंटाक बीन चडशे कोण भायर सरना. आता चड करून आता आमी पळयला की महिला काँग्रेस आहा, प्रतिमा कुतिनो आसा, ते खंय ना खंय मातशे आवाज करता. Why is it so that the leaders of Congress party, they are not coming out to support for any of the cause? See, last almost a year, we had our internal organizational elections. And the election got extended because of the General Assembly elections in Goa and the by-election. So, just around a month back, it is in place now. Our blocks are getting constituted, our districts are getting constituted. So organizational जातले फक्त महिला काँग्रेस एकूच संघटना आशिल्ली जे फुल फ्लेज बिल्ड केला आनी लकीली प्रतिमा बाय आमचे जे युथ काँग्रेसीच्यान बिल्ड जावन आयल्या, शी इज डुईंग व्हेरी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वर्क आनी बरे इश्यूज घेता ते आनी ताणी एक बरी टीम महिलांची बिल्ड केल्ली आसा. आमचे युथ काँग्रेसचे NSYचे दोन्ही संघटनाचे इलेक्शन सध्या चालू आसा पार्टीचे. सो आमचे 3 ऑर्गनायझेशनाचे इलेक्शन चालू आशिल्ले. तरी आसतना हे सगळे आसतना सुद्धा शांताराम बाबान जवळजवळ 1 वर्ष काम केले, कांयच नासतना ऑर्गनायझेशन नासतना सुद्धा जालें. सो आता आमचे ऑर्गनायझेशन रिकॉन्स्टिट्यूट जाल्ले आसा. आय थिंक दे वील अवर लेजिस्लेटर्स आर डुईंग गुड जॉब
in the assembly. I will not say they are doing excellent, but okay, they have raised a number of issues, and many of them were new. Now they are trained. The next assembly you see, ते सगळे issues घेतले, they will grill the government. आमकां सांगा, एज अ पार्टी प्रेसिडेंट तुम्ही आता कितें सरकार फॉर्म करतले? सरकार फॉर्म करपाक आमचे कडेन इतले 16 आसा. तो आमदार हाडून दिता आमकां करूया. नो, द थिंग इज दॅट सिन्स 17 यू पीपल, 16 आता कमी जाला मे बी, 17 तुमचे इलेक्ट जाल्ले, 13 बीजेपी कडे येयले, बट एनी हाव तेंच्यांनी कन्व्हिन्स केले अँड दे मेड अप द गव्हर्नमेंट. सो आता तुमचे प्रयत्न आसतले की सरकार फॉर्म करपा खातीर? आमी कशें करपाक, जो मेरेन सरकारान जे लोक आसा ते भायर सरता. अशें पळयता आमी की तुमच्या आणि विजय सरदेसाई जे आहा ऑलवेज लायक टसल आसा तुमच्या आनी तांच्या मदीं. लोक जे म्हणटा की तशें आहा म्हणून. सो एव्हरीवेअर बातम्यो आसता तुमच्या बद्दल की पडना. सो वाय कांट यू ऑल कॉम्प्रोमाइज, द काँग्रेस पार्टी कॉम्प्रोमाइज टू शेक हँड्स विथ मिस्टर सरदेसाई और गोवा फॉरवर्ड और एमजीपी पार्टी? नाव आता तर 3 लोकांची कमिटी त्यांच्यानी फॉर्म केला. 3 लेजिस्लेटराची कमिटी फॉर्म करून तांकां गोंय चलोवपा खातीर दिला, विच इज नॉट इन प्रॉपर कंडिशन. लायक वी कॅन से दॅट इट इज नॉट फंक्शनिंग इन प्रॉपर मॅनर, बिकॉज धाकट्या इश्यू खातीर जे गोंयकार जे आहा रस्त्यार येता, इफ काँग्रेस पार्टी वील टेक अ चार्ज, इफ सपोज काँग्रेस पार्टी चार्ज घेता जाल्यार मे बी सम गुड लिडर मे कम अप. तर तुमचे कितें म्हणप आसा की काँग्रेस पक्ष हेजे बद्दल प्रयत्न करतले? लोकांनी कोणाक इलेक्ट केल्लो? लोकांनी काँग्रेसीक इलेक्ट केल्लो. लोकांनी मॅन्डेट काँग्रेसीक दिल्ली. सो हे सगळे एक जाले. कोणी डिसिजन घेतली बीजेपी गव्हर्नमेंट इन्स्टॉल करपाची गोंयांत? डिसिजन 13 आशिल्ले, 13चे 21 कोणे केले? जे बीजेपीचे अगेन्स्ट फायट केली, बीजेपीचे अगेन्स्ट वचून लोकांकडे मतं मागली. सो लोकांक जेणी बीजेपीची गाळी मारून मतं घेतली आणि त्याच्या नंतर बीजेपीचं सरकार हाडलो. सो कोणे हाडलो? काँग्रेसीन हाडलें ना न्ही. आमकां सरकार करपाक लोकांनी वोट्स दिले आणि लोकांचो मॅन्डेट हेणी ओव्हरटर्न केलो, लोकांकडे फटीकपणी केली आणि बीजेपीचं सरकार परत लोकांचेर लादलो. ही सगळी जी आंदोलनां बी सगळी चालू आसा ती लोक म्हणटात तुमकां अधिकार कोणें दिले डिसिजन घेवपाक? रिजनल प्लॅन, ज्या रिजनल प्लॅन पर्रीकरान सांगलेलो की हो स्क्रॅप करतलो, मॅनिफेस्टोन घातलेलो बीजेपीन 6 वर्सां पयलीं, आता तो रिजनल प्लॅन तेणी कांयच चेंज करना आसा, परत लोकां मुखार हाडल्या. सो लोकां भितर प्रचंड राग आसा की आमचो जो मतदान आशिल्लें, आमचो जो आदेश आशिल्लो की आमकां बीजेपी नाका, आमी बीजेपी नाका म्हणून आमी तांकां भायर मारली. बीजेपीच्या मुख्यमंत्र्याक लोकांनी हरयलो, अर्धे कॅबिनेट लोकांनी हरयले, 21 वयले तांकां 13चेर हाडले. ही एक स्ट्रॉंग मेसेज लोकांनी दिल्ली, ती थोड्यांक कळ्ळी ना. थोड्यांनी लोकांचो जो मॅन्डेट आशिल्लो तो ओव्हरटर्न केलो आणि सरकार लोकांचेर लादलो, लोकांचे वोट्स केलो. कोणी डिसिजन घेतली? जे अलायन्स सगळे एक जाले काँग्रेसीक भायर दवरपाक. आता सरकार आमी करतलो, आमचे कडेन कितले आसा? 16 आसा. आमकां आनीक जे जाय ते खंय आसा ते सगळ्या सरकारान आसात. 40 भायले काय कोण हाडून सरकार करपाक शकना. सो सरकार पयलीं जर ओडोवपाची डिसिजन कोणी घेवपाक पडटली, तेंचे बरोबर जे लोक आसात तेणी. काँग्रेसचें काम लोकांचो जो आदेश आशिल्लो, मतदानांतल्यान लोकांनी एक आदेश दिल्लो की काँग्रेसीक सगळ्यांक चड सीट दिल्ले, 17 आनी 18. सो तांकां सरकार करपाक दिवपाचो हो अधिकार काँग्रेसीक आशिल्लो आणि तो लोकांचो मॅन्डेट रिस्टोर करप हें काम आमचें. आतां आमी अवश्य रेडी आसा सरकार करपाक, कारण हो लोकांचो जो मॅन्डेट आशिल्लो तो रिस्टोर करपाक जाय. लोकांक ते चोरून गेला ते परत दवरपाक जाय. ते करतलो जाल्यार सरकाराक जे आमदार आसात सपोर्ट करपी अलायन्स पार्टनर तेणी पयलीं डिसिजन घेवपाक जाय की सरकार उडयत. जेन्ना ते उडयत उडयता तेच्या नंतर काँग्रेसचें काम सुरू जाता. सो आमी वचून सरकार उडोवपाक शकना आणि आमचे कडेन 16 आसा. या यू आर रायट वॉट यू आर सेइंग. माझो प्रश्न तुमकां आसा की आतां पयर तुमचे ओपोजिशन लिडर आहा चंद्रकांत बाबू कवलेकर, तांच्यानी म्हणल्यार आमचो कसलोच प्रयत्न ना, आमी सरकाराक उडोवपाक आमकां, आमी आसा तशें आहा. सो खंय ना खंय हें दिसून येता की काँग्रेस पक्ष आहा लायक यू आर वर्किंग नाव, यू आर वर्किंग व्हेरी हार्ड, पण तुमचे जे आमदार आहा दे आर कायंड ऑफ नॉट इन फेवर. लायक लोकां खातीर जे करपाक आतां सरकार करपा खातीर नो डावट 16 आहा काँग्रेस पक्षा कडेन आतां, बट इफ यू पीपल वील ट्राय टू कन्विन्स ऑर तांकां मेळटा
मे बी पॉसिबल जावंक शकतलें अशें. सो सरकार ते म्हणटा की उडोवपाकूच ना, कशें तांकां नाका करपाक जे ऑपोजिशन लिडर आसा. सो खंय ना खंय हें दिसून येता की लिस्ट बॉदर्ड आहा भशेन. सो तुमचें कितें जाता, तुमी एज अ पार्टी प्रेसिडेंट कसो उडोवपाचो सरकार, कसो उडोवपाचो? नो, सरकार उडोवपाचो मिनींग 16 प्लस अलायन्स जे पार्टनर्स आहा, अलायन्स पार्टनर, वाय कांट यू ऑल शेक हँड्स विथ देम? आमी सगळे आमदार शेक हँड्स करतात तेंचे कडेन सदांच, तेंचे कडेन सारके क्लोज आसात. सो ते कशे हाडपाचे तुमी सांगल्यार आमी तेजेर प्रयत्न करतात. आमी कशे पॉलिटिशियन तर तुमी आमी 16 आसा, आमी तेंगे आमदार कशे वचून तेंगे ते सारके हुशार आसा न्ही, त्यांनी हुशार डिसिजन घेतल्यार बीजेपी बरोबर वचपाक. सो ते बीजेपी बरोबर ते भायर सरतले जाल्यार तेंणी डिसिजन घेवपाची. आमी तेंका कशें करून आमी सांगतले बाबा या सांगपाचें ना. सो तुमी कितें जर तेजो आनी कितें ऑप्शन आसा, तेजो आनी कितें उपाय आसा जाल्यार तुमी सांगात, आमी तेंका हें करपाक जाय. पूण पयलीं डिसिजन तेणी घेवपाक जाय सरकारांतल्यान भायर सरपाक. जो लोकांचो जो मॅन्डेट आशिल्लो ताका रिस्पेक्ट दिवन तेणी भायर सरपाक जाय. अच्छा, आमकां सांगा गिरीश बाब, आतां पळय जे लोहिया मैदानान जे गोंयचो आवाज तांच्यांनी एक रॅली केली, कमीत कमी 2000 लोक थिंगा प्रेझंट आशिल्ले. 5 काँग्रेस आमदाराचें नांव तांच्यांनी घेतलें थिंगा, किंवा बीजेपीचेंय नांव घेतलां, गोवा फॉरवर्डाचेंय घेतलां, बट 5 काँग्रेस आमदार आशिल्ले. प्रताप सिंग राणे आशिल्लो, विल्फ्रेड डिसोजा. सो आतां काँग्रेस पार्टी इज टेकिंग एनी एक्शन टुवर्ड्स द काँग्रेस MLAs एज वॉट द गोंयचो आवाज तेजे म्हणला ताजे बद्दल? तेणी थंय हांवूय हजर आशिल्लो, तेणी नांव खूब सांगलें. सो ते आमचो एक आमदार बाबाशान थंयच आशिल्लो. तो म्हणटा आपल्यालें तें घर 90 वर्स जालें थंयच आसा, आपल्यालें शापायलें घर, ते घरां सगळीं थंय आसा. सो थंय आनी तो पयलीं साकून सेटलमेंट आसा. सो म्हाका दिसता सगळ्या आमदारांनी ते आपल्यालें रिएक्शन दिल्लें आसा. हांवेंच खूब जाण आमदारांक ते म्हणटा तेणी कितें एलिगेशन केल्लें तें सारकें ना. सो आमचे आमदारूय फ्री आसात ते क्लॅरिफिकेशन दिवपाक. एनिवे आमचो एक स्पोक्समॅन 5 तारखेक स्टेटमेंट करतलो त्या हेचेर सगळ्या आमदारा कडेन उलोवन. आनीक हांवूय बी जाय तांचे कडेन उलयलां की तुमी बेश्टेच लोकांचे कोणाचेच नांव घेनाकात. सपोज जर ते खरें ना जाल्यार तुमची सगळ्यांची क्रेडिबिलिटी काबार जातली. सपोज तुमी आमदारांचें नांव घेतलें, तेणी इतली जमीन इलिगली कन्वर्ट केली, ओरिजिनल घालून घेतली, आनी तें जर रॉंग आसा जाल्यार परत तेजें आंदोलन करतात, जेन्ना लोक सगळे सपोर्ट करतात, ते तांकां मागीर दुबावन पळोवपाक लागतले. हें तांकां त्या दीस सांगलां. तेणी सांगलां आमी परत चॅक करतात, खरेंच तें आसल्यार आमी तुमी गरजे भायर कोणाचें नांव घेवपाक जायना. कारण आमचे म्हाका दिसता 2-4 आमदारांनी 2 आमदारांनी तर आपली जमीन व्हरून तांकां खुबशा रिपोर्टरांक दाखयल्ली आसा आनी डॉक्युमेंटूय दाखयल्ली आसा. सो एक्झॅक्टली कितें आमचे आमदारूय उलयतले. आनी हांवें जेन्ना विचारलें म्हाका एटलिस्ट ते सांगलां की थोडे जर जमनी घ्या, अजुनूय ते सांगता तशें ते कन्वर्ट जाल्ली ना, अजुनूय ते ग्रीन झोनाकूच आसा. आमकां सांगा, तुमी पणजे इलेक्शनाक बशिल्ले, पणजे इलेक्शन कंटेस्ट केल्ले. सो खंय ना खंय आफ्टर द इलेक्शन तुमी व्हेरी लिस्ट टायम दिसला हांगा पणजेन. सो आतां तुमचें कितें आसतलें नेक्स्ट प्लॅन, जे पणजे तुमी कशें आतां डेव्हलप करपाक चिंतले? पणजे आमी हांवें तेन्नाच अनावन्स केल्लें की हांव जिखो जालो पणजे इश्यू घेतलो. सो पणजे आमी कंटिन्युअसली आमी इश्यू घेत आसात. आमी लोकांक जेन्ना लोक जाता तेन्ना लोकांक वचून मेळटाय बीन. आमचे उदकाचो प्रामुख्यान जो इश्यू इतले वर्सां सुद्दां कॅपिटल सिटींग उदक ना, हो आमी इश्यू व्हडल्यान घेतला. आनी आमकां सरकाराक जाग हाडपाक आमकां खंय तरी सक्सेस मेळ्ळें. कारण आमी जेन्ना बोवाळ करतकर कंटिन्युअसली म्हाका दिसता 6-7 म्हयने उदकाचे जे बोवाळ केला, सरकारान आतां खंय तरी पायपलायन चेंज करपाक सुरू केल्ली आसा. आनी आमकां खुशी जातली की आमी प्रश्न रेज करून पणजेकारांचो जो उदकाचो प्रॉब्लेम आशिल्लो तो सॉल्व करपाक सक्सेस जावपाक शकता अशें दिसता. कारण खुबशे कडेन पार्क चेंज जाता, खूब कडेन उदक स्टार्टूय जाल्लें आसा. पूण आमी परत तो फॉलोअपय करीत आसात इश्यू. आनी बाकीचे जे इश्यू आसात, आमी कांपालाचो गार्बेजचो इश्यू घेतलेलो आसा, तोय म्हाका दिसता आतां ते रिझॉल्व करपाक लागले अशें दिसता. पणजे जी कॅपिटल सिटी आसा थंय जे एक्सपेंडिचर बेस्ट करतात, पेंटिंगाक लाखांनी रुपया, फक्त पेवर्स घालपाचे लाखांनी रुपया, फक्त एक बेगडी जगजग दाखोवपाक पयशांचो दुरुपयोग जाता. आमी तेजेरूय वॉचफूल दवरलेले आसा आनी तेजेरूय आमी योग्य वेळार काडटले. सो आमी पणजेच्या लोकां बरोबर आसा. कारण पणजेच्या लोकांनी शॉर्ट टायमा भितर आमकां बरो प्रतिसाद दिला. आनी आमी वचन दिल्लें लोकांक की हांव पणजे सोडपाना.
आता आमकां सांगा एज तुमी आता NSUIचे जे हेड आशिल्ले ताचे जे इलेक्शन प्रोसेस कशें मातशें एक्सप्लेन करूंक शकता तुमी इलेक्शन ऑफ यूथ काँग्रेस एंड NSUI राहुल गांधी एक बिकॉज डेमोक्रेटिक leader and he believes in democracy. He believes in empowerment, delegation of power. आणि एक डिसिजन घेतात ती 100 जणांनी डिसिजन घेवप म्हणजे जे डिसिजन घेवपाचे जे पावर आसा ते हे करप ताका स्प्रेड करप जेका आमी डेलिगेशन म्हणटात डेलिगेशन ऑफ पावर डिसेंट्रलायझेशन ऑफ पावर. सो त्या खातीर ताणें कितें केलें की खंयचोच जो युथ काँग्रेसचो जो NSUIचो लिडर आसतलो तेका आमी अपॉइंट करप ना तेका लोकांनी इलेक्ट करूनी युथ काँग्रेसचे लिडर आसतले तांकां युथ काँग्रेसीन इलेक्ट करूनी NSUIचे लिडर आसात तांकां NSUIच्या स्टुडंट्सांनी इलेक्ट करूनी आनी त्या खातीर ते पयलीं मेंबरशीप करता. सो इलेक्शना पयलीं प्रोग्राम अनाउन्स जावचे पयलीं मेंबरशीप लॉन्च जाता. त्या मेंबरशिपचे लॉन्चा टायमार NSUI जर आसल्यार तो स्टुडंट आसपाक जाय आनी तो 27 वर्सांचे सकयल आसपाक जाय आनीक तो जर युथ काँग्रेसची मेंबरशीप आसल्यार जाल्यार तो 35 वर्सां सकयल आसपाक जाय. ओके आनी तो मेंबर एनरोल जावपाक जाय आनी तो एक वोटर आसपाक जाय. सो हे तुका जेन्ना ते मेंबरशीप करतात त्या मेंबरांक वोटींग रायट येता आनी तेजे नंतर पयलीं बूथ लेवलाचेर वोटींग जाता तेजे नंतर ब्लॉक लेवलाचेर वोटींग जाता तेजे नंतर डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर आनी एक तेंचे वोटींग सगळ्यांचे जे आसा डेलिगेट्स ते डेलिगेट्स स्टेट कमिटीक वोट करतात आनी तेजे वयल्यान स्टेट प्रेसिडेंट स्टेट वायस प्रेसिडेंट अशे ऑफिसर सगळे इलेक्ट जातात. सो म्हणजे खरे तरेन आता डिसिजनच आसते गोंयचे लिडर जावं केंद्रीय लिडर घेनात युथ घेतात आनी स्टुडंट्स घेतात. आमकां सांगा तुमी एज बूथ लेवलान तुमी काम करपाचे मनीस आज तुमी प्रेसिडेंट जाले सो हाउ इज द एक्सपिरियन्स ऑफ दिस. हे फक्त काँग्रेस पक्षांक जावपाक शकता की म्हजे सारको जो बूथ लेवलाचेर काम करपी भुरगो जो 28 वर्सां पयलीं एक कोंबो वाड्याचेर बुथाचेर काम करतालो घरघरान वचोन पॅम्पलेट्स वांटप कार्ड्स वांटप वोटिंगान दिसता लोकांक भायर काडप भायर टेबलार बुथा भायर टेबल घालून बसप पोस्टल लावप. सो हे सुरवातीक हांवें 2009 वर्सां हें काम करतालो आनी आयज स्टेट प्रेसिडेंट जावपाचें भाग्य मेळ्ळें. हें फक्त काँग्रेस पक्षान जाता हे आनी खंयच्याच पक्षान जावपाक शकना आनी खंयच्याय पक्षान आशिल्लो ते लिडर्स फक्त ते कोण कोणाक आवडटात आनी कोणा कडेन सामके पयशे चड आसा तेका आयज म्हाजे कडेन पयशे ना तेंय सगळ्यांक खबर आसा बूथ लेवलाचेर येयले तेंय खबर आसा पूण म्हाका काम करपाचें एक तळमळ आसा पक्षा बरोबर म्हाज्या आयडियोलॉजी कडेन बांदिल्ली आसा. सो हो अनुभव जो आशिल्लो खूब प्रचंड अनुभव म्हणजे बूथ लेवलाचेर कार्यकर्ते कशे सफर जातात म्हणजे थंय ते विरोधी पक्षाच्या पार्टीच्या त्यांच्या वर्करां कडेन झगडपाक पडटा ते झगडो तो बूथ तुका सांबाळपाक पडटा लोकांक लोक सांगता लोक तुका उतरां दिता आमगे लिडरांक कोणाक पडना ती उतरां चडशी कार्यकर्त्यांक ती उतरां खावपाक पडटा. तो सगळो अनुभव वयल्यान हें दिसता की हांव प्रत्येक वर्कर कसो सफर जाता हें चिंतपाक शकता कारण हांव तें काम करून आयिल्लो आसा. सो त्याचो जो अनुभव आसा जो वर्कर कसो तो फेस करता सगळें आनी तो कांयच नासता अपेक्षा पार्टी आपल्याक कितें तरी पद दितली पार्टी कितें तरी मेळटलें सरकारी दल कितें मेळटलें हे ताका हो तितून कांयच नासता. तो फक्त तो आपले बूथ लेवलाचेर काम घेवन करीत आसता. तो लोकांक वोटर एनरोल करता कोणाक नांव ना जाल्यार तो नांव घालता हो तो कम्प्लिटली आपले ध्यान त्या हितून येता सगळो टायम वेळ सगळं ते आयकता आनी आमी तेंचेर लक्ष दिवपाक पावना इतले कारणान आमी म्हणटा आमची पार्टी ही मास बेस्ड पार्टी पूण आमी ठरयलां की हेतूंतल्यान त्या अनुभवांतल्यान की हांव असल्या प्रत्येक कार्यकर्त्या कडेन पावपाक सोदतां जो कार्यकर्तो खुबसो सफर जाता जो कार्यकर्तो थोडो निग्लेक्ट जावन सायडीर रावल्लो आसा जो तेजे रक्तान सारकी काँग्रेस आसा तो सामको काँग्रेस म्हणल्यार तो सगळें ताण भूक विसरून तेजे खातीर झगडटा. ह्या लोकांनी काँग्रेस सांबाळ्याक ह्या लोकां खातीर काँग्रेस जिते आसा. ह्या लोकां खातीर सगळे लोक म्हणटाले की काँग्रेसची 8-10 सीट येवपाना ह्या सगळे असले कार्यकर्त्यां खातीर काँग्रेसची 17 सीट येतात आनी सगळ्यांक शॉक जाता. सो ह्या कार्यकर्त्याक मान जाय ह्या कार्यकर्त्याक जी हांव बूथ वर्कर म्हणून काम करता आसतना म्हाका दिसतालें की पार्टीच्या लिडरांनी आपल्याक कितें करपाक जाय तर पयशे नाका
ताका तुजें पद नाका कसलें सरकारीन जाल्यार सरकारांतलें कांय नाका पूण ताका एक प्रेमान तेगे काम रिकॉग्नायज करपाक जाय ताका मातशें सो दिल्लीचो एक्सपिरियन्स कसो आशिल्लो ते मातशें आमकां सांगा. गेले 7 वर्सां हांव दिल्ली काम केलें एज अ इन्चार्ज ऑफ NSY नॅशनल इन्चार्ज. म्हणजे थंय म्हाका नॅशनल प्रेसिडेंटाक गायड करपा पडटालें, नॅशनल कमिटीक गायड करपा पडटालें, एकएकदां स्टेटान वेगळे वेगळे विजीट करपा पडटालें. सो हो जो सगळ्या स्टुडंट्सांक हँडल करपाचो जो अनुभव आशिल्लो ते करता आसतना प्रत्येकाचे इमोशन्स तेंचे डिफिकल्टीज ह्यो अंडरस्टँड जावन घेवप. प्रत्येक स्टेटीचे इश्यू वेगळे, प्रत्येक स्टेटीचे काम करपाची पद्दत वेगळी, प्रत्येक स्टेटीचे राजकारण एक वेगळें आसता. हें खूब शिकपाक मेळ्ळें आनी म्हाका दिसता हेचो अनुभव इतलो आसा की तो अनुभव आनी बूथ लेवलाचेर काम करपाचो पयलींचो अनुभव. युथ काँग्रेस म्हणून जवळ जवळ गेली 7 वर्सां युथ काँग्रेसीन गेल्या म्हाजी 7 आनी जवळ जवळ 17 वर्सां फक्त युथ काँग्रेसींक काम केली. तेजो ऑर्गनायझींग सेक्रेटरी ब्लॉकाचो, ते ब्लॉक प्रेसिडेंट, ते स्टेट जनरल सेक्रेटरी, तो स्टेट प्रेसिडेंट जावपाचें. सो हो सगळो अनुभव म्हाका दिसता खात्रीनूच म्हाका लाभदायक जातलो आनीक पार्टीची जी संघटना परत रिएक्टिवेट आतां करप रिकॉन्स्टिट्यूट जातकर आनीक तांकां परत एक एनर्जी दिवप वेगळी, तांकां ताकद दिवप वेगळी. तेन्ना ब्लॉकाक जेन्ना आमी ताकद दितले, तांकां एम्पावर करतले, तांकां इम्पॉर्टन्स येतलें, तेन्ना आनीक ब्लॉकांक घटसाण मेळटली काम करपाक. सो म्हाका दिसता हेजो सगळो अनुभव जो आसा पयलींचो बूथ लेवलाचेर काम करपाचो, तेजे नंतर युथ काँग्रेसीक काम करपाचो आनी तेजे नंतर राष्ट्रीय मळाचेर काम करपाचो, हेजो नक्कीच फायदो ह्या संघटनेक हांव दिवपाक सोदतां. एज अ GPCC प्रेसिडेंट तुमचे कितें प्रायोरिटीज आसतले आतां? प्रायोरिटीज म्हणजे पयली पार्टी म्हणजे संघटना आनी संघटनेचो जो ढाचो आसा तो जो मेरेन सामको घटमूट जायना, ते कॉन्फिडंट फील जायना, ते पॉवरफुल अशें तांकां फील जायना, तो मेरेन तो कार्यकर्तो जो आसा आमचो ब्लॉक लेवला वयलो, ब्लॉकाची जी कमिटी आसा ती जोरान जो मेरेन काम करना, आमची पार्टी उबी जावपाक शकना. आमच्या पार्टीचो जर खंयचो इम्पॉर्टंट ढाचो आसा जाल्यार तो ब्लॉक कमिटी जो बुथा कडेन कॉर्डिनेट करता, बूथ लेवल. सो ती आमची कमिटी चड इम्पॉर्टंट आसा. त्या कमिटीक एम्पावर करप, त्या कमिटीक एक डायरेक्शन दिवप, वेगवेगळे कामां दिवन तितूंतल्यान एक्टिवेट आमी करपाक जाय. आमी ओपोजिशनान असले कारणान आमी लोकांचे प्रश्न घेवन रस्त्यार येवपाची गरज आसा, लोकांचे प्रश्नाक आवाज दिवपाची गरज आसा. आनी जेन्ना आमी लोकांचो आवाज आयकतले, लोक आमकां कितें सांगपाक सोदतात ते आमी आयकतले आनी आमी तांकां रिस्पॉन्ड करतले त्या पॉझिटिव्हली, तेन्नाच आमकां लोक एक्सेप्ट करतले. सो त्या खातीर आमकां लोकांचे आयकपाची चड गरज आसा. आमी लोकांचें राजकारण करपाक जाय, लोकांक कितें जाय तेजें राजकारण करपाक जाय, तेन्नाच आमकां लोक एक्सेप्ट करपाक जाय. सो एक विश्वास जो आसा राजकारणाचेर मातसो पातळ जायत गेल्लो आसा, कारण वेगवेगळे आसा. लोकांक दिसता राजकारणी म्हणल्यार फटींग आसा, कारण ते फटींगूच उलयतात अशें आसा. सो म्हाजो प्रयत्न आसतलो की एक खरेपण म्हणजे खरें उलोवपाचे एक प्रयत्न राजकीय मळार जावपाक जाय. लोकांक आयज लोक ट्रान्सपरन्सी मागतात, डिमांड करतात. राजकारणाक भितर कितें चलता, पार्टीन कितें चलता ते लोकांक कळपाक जाय आसता, डिसिजन कशी कित्याक घेता ते लोकांक कळपाचें आसता. सो तेन्ना लोकांक ते बरें दिसता, लोकांक ते आपले दिसता. सो आमकां लोकांक ही काँग्रेस पार्टी ही आपली पार्टी जेन्ना जातली तेन्ना म्हाका दिसता आमी खुबशे मुखार वचपाक शकतात. जेन्ना आमी लोकांक जिखपाचें राजकारण करतले तेन्ना मागीर कसलीय इलेक्शनां आसूं ते आमी जिखपाक आमी सहज जिखतले. पयलीं आमी लोकांक जिखपाक जाय. लोकांचो जेन्ना विश्वास आमी जिखतले तेन्नाच आमी बाकीची इलेक्शनां सगळे जिखतले. लास्ट क्वेश्चन गिरीश बाब तुमकां, आता एज अ पार्टी प्रेसिडेंट तुमचो कितें प्रयत्न आसतलो सरकार बीन कितें फॉर्म बीन करपाक? सरकार फॉर्म ही प्रत्येक पार्टीचो जो उद्देश अल्टिमेट आसता तो सरकार स्थापन करपाक. प्रत्येक पार्टी इलेक्शन लढता ही सरकार स्थापन करपाक. गोंया राज्यांत लोकांनी काँग्रेसी वटच्यान कळ दिल्लो. आपलो जो वोटींग आशिल्लें हें काँग्रेसीक दिल्लें आनी काँग्रेसीक आमची जेन्ना इलेक्शनाक गेले तेन्ना आमचे कडेन 6 आमदार आशिल्ले. त्या 6 वयल्यान काँग्रेसीन आमकां 17 अधिक 1 18 म्हणजे केदो व्हडलो मॅन्डेट हो लोकांनी आमकां दिल्लो. अल्टिमेट ऑल्दो आमकां लोकांनी फूल मेजॉरिटी दिली ना, पूण आमकां सिंगल लार्जेस्ट पार्टी केली. आनी डेमोक्रेटीक व्हॅल्यूज कितें सांगतात,
आमचे सगळे प्रेसिडेंट्स कितें सांगतात, एक प्रथा कितें सांगता की प्रथा सांगता की सगळ्यांच्या लार्जस्ट पार्टी आसा, सिंगल लार्जस्ट पार्टी, त्यांनी सरकार करप. आमी सरकार करपाची तयारी करता आसतना एंगल सगळे दिल्ली साकून घराकडे येतात आनी सगळी तोडफोड करतात, पयशांचो वापर, बळाचो वापर, पावराचो वापर करतात, कोणाक धमकी दितात आनी सगळ्यांक व्हरतात आनी सरकार करतात. म्हणजे राज्यपालाचे कर्तव्य आशिल्लें की काँग्रेस पक्षाक हो सिंगल लार्जस्ट पार्टी आसा ताका आपोवन दिवपाचो. पूण हिनी सगळ्यांनी एक जाले आनी काँग्रेसीक जो कळ दिल्लो लोकांनी तो चोरून गेलो. आमची ही ड्युटी की लोकांचो जो कौल आसा तो कौल परत थंय दवरपाचो, जो चोरून गेल्लो आसा तो परत हाडून रिस्टोर करपाचो, परत आशिल्लो तसो दवरपाचो, हो काँग्रेस पार्टीचो. पूण आमचे कडेन फक्त सध्या 16च आसा. आमकां आनी आमदार जाय, आनी आमदार जाल्यार थंय अलायन्स पार्टनर आसात. अलायन्स पार्टनरान पयलीं ठरोवपाक जाय की हो सरकारचो जो तेंको आसा तो काडपाक जाय. तेजे नंतर काँग्रेस आमी प्रयत्न करपाक शकतात जो कौल लोकांचो चोरून गेल्लो तो परत हाडून दवरपाक. सो आमी अवश्य तयार आसात आनी आमचें तें कर्तव्य की लोकांनी जो कौल दिल्लो, जो बीजेपी आनी अलायन्स पार्टनरान चोरून गेलो, तो कौल परत रिस्टोर करपाचो. धन्यवाद गिरीश बाब, आमच्या प्रोग्रामाक येवपाक धन्यवाद. Here we had Mr. Girish Chodankar. He highlighted on several issues as well as party, as well as the state issue, as well as the national issues. Thank you for watching our program, Goinkarancho Awaz. Till then, keep watching Don Bosco channel. Being here in Don Bosco, it's a really great opportunity for me because they're not only teachers from the faculty, but they're also guest lecturers who come and teach us here. People, special journalists from Navin Times and Times of India, and many people from other places like Pune and all, they come and they teach us about designing, about photography, videography, and also a lot about journalism. We have a lot of activities here as well, and it's the students get to showcase their talents to different video and short films and documentaries. So I really feel good to be here. My 3 years at Don Bosco College have really been very fruitful. I got to know a lot about the media industry. Workshops, seminars, field trips, internships have also contributed in increasing my knowledge and understanding about the media industry. DCP Minister Vijay Sardesai said that Adopt a Heritage Project scheme is not about taking over the monuments but preserving it to the international standards, and therefore the question of endangering the monuments does not arise. Minister Vijay Sardesai held a meeting with Chief Secretary and other concerned officials to discuss about the pros and cons of the scheme. Speaking to media persons after the meeting, Sardesai said that it is collectively felt not to say no to this scheme. It has been clearly understood
that this scheme is not about taking over a monument. It is about preserving the monument on international standards. That is the intention of the scheme. So, handing over of the monument, the way the media itself has put it, has been a bit misleading. Basically, the core areas of the monument are not given access. So the question of endangering the monument does not arise. After discussing the pros and cons of the scheme, it has been felt, unanimously felt, that we should not say no to the scheme. The option of saying no to the scheme, especially when it came to Old Goa, was there. We have discussed it in detail and we have decided not to say no to the scheme. We means it is not only the government, it is with the representatives of the diocese, the rector of the Bom Jesus Basilica, the parish priest of the Sir Cathedral. Now the issue is when there is a MOU that is going to be signed eventually, we want that the MOU should have an NOC which will be issued by the church. The NOC will have to be discussed. We have several conditions that we want involved in the NOC, which will make further problems impossible. So the interest of everybody, the interest of the state, the interest of the religious monument, the interest of the institution that runs the monument, interest of the ASI, and also the party which will be involved in the upkeep will be protected. So by and large, we have reached a conclusion that this adopt a heritage scheme is in the interest of Goa if implemented properly. In the past, the Humayun's tomb has been allotted by the UPA government to the Aga Khan Foundation. So there are precedences. There was a National Culture Fund which had begun in 1996 during the time of P.V. Narasimha Rao as the Prime Minister. The interest of this National Culture Fund was basically for the protection and conservation of India's heritage in the PPP mode. This is the stated condition. In 2008, a North California-based Global Heritage Fund and the UNESCO's World Monument Fund joined Jindal Southwest Foundation, Jindal being a steel maker, to restore 3 temples in Hampi. So the Congress which talks about saying no, this is something that they are shocked with, they should know that history cannot be erased. Our state Congress president is opposing this Monument Mitra scheme, but the ex-Prime Minister of the country, Manmohan Singh, is on record appreciating the scheme. So this basically exposes the inherent contradictions in the Congress party in Goa. Even internationally, the Colosseum in Rome has been managed with a similar model. Colosseum is not only an important monument, but is also a religious monument. The Way of the Cross procession on Good Friday is led by the Pope from the Colosseum. So there is a lot of case law to justify this. Old Goa is under ASI but not owned by ASI. So this is a very unique situation which the state government is going to impress on the center. The Chief Secretary is well aware of all the pros and cons of the issue. What are the feelings, the sentiments of the religious institution, of the government when it comes to preserving Old Goa.
the residents of Sankalim elected 10 new faces in 11-member council on Monday. The BJP claimed victory and stated that 6 of the candidates are backed by BJP has won the Sankalim Municipal Council polls. Sankalim MLA Dr. Pramod Sawant said that BJP is confident of forming its panel in Sankalim Municipal Council. आमचे साखळी विकास मंचाचे पूर्णतः 3 उमेदवार हे बऱ्या मताधिक्यान निवडून आयिल्ले आसा. 3 उमेदवार हे इंडिपेंडंट म्युनिसिपालिटीचेर निवडून आयिल्ले आसा आनी उरलेले जरी तांच्या पॅनलाचेर निवडून आयिल्ले असले, जो रिजल्ट साखळेकारांनी दिला तो आमकां मान्य आसा. साखळेच्या विकासा खातीर म्हणजे पयलीं काम आशिल्लें आनी साखळेच्या म्युनिसिपालिटीक म्हणजे पूर्ण सहकार्य आसतलें. बट त्याच बरोबर एक आसा की भारतीय जनता पार्टी पुरस्कृत साखळी नगरपालिका जातली हाची म्हाका खात्री आसा. त्या दृश्टीन आमचो प्रयत्न आसा आनी भारतीय जनता पार्टीची पुरस्कृत अशी आमी नगरपालिका करतले हाचो म्हाका विश्वास आसा. कारण 3 जाण अपक्ष निवडून उमेदवार जे आयल्या ते भारतीय जनता पार्टीच्या संपर्कात आसा. आमचे 3 आसा. आमकां फक्त 1 ते 2 उमेदवारांची गरज आसा आनी तेय बी आमचे बरोबर आसा हाचो म्हाका विश्वास आसा. आमी नक्कीच साखळीच्या डेव्हलपमेंटा खातीर निवडून आयिल्ले सगळे उमेदवार साखळीच्या विकासा खातीर आमकां भारतीय जनता पार्टी सपोर्टेड कावन्सील करपा खातीर आमचे बरोबर येतले आनी आमी निश्चितच भारतीय जनता पार्टीचे पुरस्कृत अशें कावन्सील करतले. उरलेली 5 वर्सां पूर्णतः साखळेच्या जनतेन दिल्लो कौल मान्य करून हांव साखळेच्या पयलींय बी गेली 6 वर्सां ज्या पद्दतीन साखळेच्या लोकां खातीर आनी साखळेच्या विकासा खातीर शहराच्या पूर्णतः हांवें डेव्हलपमेंट करपाक म्युनिसिपालिटीकूय सहकार्य केल्लें आसा. हाज्याय फुडें म्हणजे जरी हेवटेन तेवटेन कावन्सिलाच्या बाबतींत कितेंय जरी जालें जाल्यार सुद्दां साखळेच्या विकासान खंयसरूच खंड पडचो ना. पूर्णतः साखळेचो विकास कावन्सिलाचो आनी साखळे शहर हें 1 नंबरचें शहर करपा खातीर जो हांवें प्रॉमीस केला त्या प्रमाणे हांव कार्यरत रावतलों. अपक्ष 3 आसा. शुभदा सावयकरी सपोर्टेड कॅन्डिडेट आशिल्लो ते इंडिपेंडंट आसा. अपक्ष 3 आसा तशें आमचे 3 आसा अशें 6 आसा. फक्त एका उमेदवाराची गरज आसा डेफिनेटली आनी विकासा खातीर ते विचार करतले की सरकार पक्ष आसा त्या कावन्सिलान जावपाक जाय. आमी म्हटलां भारतीय जनता पार्टीचे पुरस्कृत भारतीय जनता पार्टी सपोर्टेड कावन्सील. आमी पूर्णतः भारतीय जनता पार्टीचे म्हणूंक ना, आमी सपोर्टेड कावन्सील म्हटलां. ते आमकां विश्वास आसा आमच्या सपोर्टाचेरूच कावन्सील जातलें म्हणून. कदाचित आमचे उमेदवार जे आसा पळय न्ही हे थोडेशे नवखे उमेदवार आसले आनी ते सिटींग उमेदवार आसले तांचो लोकसंपर्क जो आसलो पळय इंडिव्हिज्युअल उमेदवाराचो हो मोठ्या प्रमाणात आसलो. हांव जर डिफरन्स हांव प्रत्येक बुथाचेर डिफरन्स घेवन बशिल्लो. 1-2 बुथांचेर आमचो व्हडलो डिफरन्स आसा. अदरवायज बाकीच्या बुथांचेर व्हडलो डिफरन्स ना. बट एक निश्चित आसा जर पळयत जाल्यार फाटले फावटी विधानसभेचो आनी आतांच्या म्युनिसिपालिटीचो निकाल जर हातान घेवन पळयत आमी विधानसभेक तशी फक्त 400 मतां तांकां ह्या कावन्सिलांतल्यान चड पडलेली. आतांय बी तशी विरोधात पडली म्हणजे व्हडली मतां तांकां चड पडली अशी ना. तर फक्त 1-2 वार्डांनी व्हडली मतां चड पडल्या. त्या खातीर भारतीय जनता पार्टी जी आसा ही सगळ्या लोकांक हांगासर जाय. कदाचित आमचे काही उमेदवार हे त्यांच्या पर्यंत संपर्क करपा खातीर कमी पडले आसतले आनी शेवटी कावन्सिलान थोडीशी कामां गेली. हे बी जालें. थोडे कडेन मोठ्या प्रमाणात पयशांचोय वापर जालो हे नक्कीच आसा की पयशांचो थोड्या वार्डांनी जो आसा हो मोठ्या प्रमाणात आनी सिटींग कावन्सील ते असल्या कारणान की आमी म्हणटा की सदांच कावन्सिलाचो भंय घालून हे करतलो ते करतलो. हे थोडीशी जी कावन्सिलाचो जो भंय घालून जे लोकांक आपल्या कडेन दवरपाचो जो प्रकार आसता म्हाका दिसता हो प्रकार हो तेंच्या मदीं जालो हे नक्कीच आसा. भारतीय जनता पार्टीचे तशे व्हडले इंटरनल डिफरन्सीस नाशिल्ले. आमचे 1-2 वार्डांनी फक्त थोडेशे डिफरन्सीस आशिल्ले. आमच्या एका वार्डांतल्यान शुभदा सावयकर ही थोडीशी उभी रावली बट ती बी इंडिपेंडंट आशिल्ली तांच्या पॅनलान नाशिल्ली. दुसरे एक कॅन्डिडेट आशिल्ले ते इंडिपेंडंट आशिल्ले बट तसो व्हडलो इंटरनल डिफरन्सीस आमचे नाशिल्ले. त्या खातीर भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते जे आसा पण एक संद आसा एकी कडेन आसा आनी त्या खातीर जर सीट सगळी कडले काडले म्हणजे हल्ल्यातय सगळी कडेन जर काडले आसत जाल्यार 2 नंबराचेर भारतीय जनता पार्टीचेच उमेदवार आसा. म्हणजे तिसरे कोण तसो हे येवंक ना. त्या खातीर कदाचित लोकसंपर्क हो त्यांचो कमी पडलो आनी जेणे करून प्रचारात थोडोसो वेळ म्हाकाय बी कमी मेळ्ळो. काही कारणास्तव म्हाका फक्त 10-1 दीस जे प्रचारान मेळ्ळे हांव सगळ्या लोकां पर्यंत पावंक शकलो ना. कदाचित त्या खातीर आमी ह्या कावन्सिलान आमकां थोडीशी मतां कमी पडली. TCP Minister Vijay Sardesai said that the interest of the state of Goa over Madai will never be compromised and diluted.
He was speaking to media persons after a meeting with the officials of Archaeology Department in Secretariat on Monday. One thing, we have come here to protect our interests, not Karnataka's interests. And we will protect it. And in the past, it is this government that has worked in the interest and have saved Madhavi. Sushant Nadkarni has fought a very good battle in the courts. He has been unanimously congratulated on the floor of the House. And the defense of Madhavi, आमची जी आवय म्हणटात आमी तिजे आमी सारके बरे भशेन केल्ले आहा हे सरकारान आनी तातूंत कांय डायल्युशन जावचें सो आय एम सेयिंग ओनली वन थिंग दॅट द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा vis-a-vis Madhavi will never be compromised by this government. Labour and Employment Minister Rohan Khaute addressed a press conference on Monday to speak on unemployment issue. Speaking to media, Khaute said that the Labour Department, along with the CII and GSI and GTA, is looking into generating employment opportunities for the youth. He also said that the department has planned trade fairs to bring employment opportunities and to allow the people to address their grievances and issue on unemployment. Employment करपाक IPB जावं जाल्यार आमची IT पॉलिसी जावं नाल्यार इंडस्ट्रियल पॉलिसी जावं इज क्लियरली डिस्क्रायबिंग इन्सेंटिव्स बेस्ड ऑन एम्प्लॉयमेंट टू गोन्स. आतां इनिशिएटीव फुडें घेता आसतना द फर्स्ट थिंग वॉट वी हॅव हायलायटेड इन दीस मंथ की वी नीड टू कम आउट विथ ट्रेड फेअर्स वीच वील हॅव सम अवेअरनेस ऑर सम जॉब सिकर्स कमिंग इन. जवळ जवळ लास्ट ट्रेड फेअर केल्लो तातूंत वॉट वी हॅव बीन सीइंग दॅट नॉर्मल कन्वर्जन रेशो इज रफली अबाउट 10% ऑफ द पीपल हू एंटर द ट्रेड फेअर. जे लोक जॉब सिकर्स येतात ते स्वता थंय येवन आपली रेजिस्ट्रेशन घेवन सगळें करून दे ट्रायंग टू फायंड वेर दे कॅन बी एम्प्लॉयड. एट द सेम टायम एम्प्लॉयर स्टार्ट लुकींग HR कन्सल्टंट स्टार्ट लुकींग वॉट इज टू बी डन. सो ताच्या खातीर ह्या म्हयन्यान आमी जवळ जवळ मे आनी जून 10 पर्यंत 3 ट्रेड फेअर प्लॅन केल्ले आसा. पयलो ट्रेड फेअर इज ऑन 11th ऑफ दीस मंथ एट पोरवोरीम, which is open for the people of Goa to come, especially North Goa, to come and address their grievances or issues where they say आपल्याक unemployment आसा जाल्यार आपल्याक scenario chance मेळटलो काय म्हणून. Roughly from employers side we already have a confirmation of about 35 companies confirming. The target is to have about 50 companies on board. आणि ताज्या खातीर सुकूर पंचायती बरोबर लेबर डिपार्टमेंटान टाय अप करून the whole building where the 3 levels will be utilized for different trades, different services which are in offering, and try to create a ambience where employment generation कशी जातली काय म्हणून. हे करता आसतना the next day on 12th in the second half we have broadly called for a meeting of HR managers of all the companies which are having more than 50 employees. We have invited them for a chat, म्हणजे get together where we can share our thoughts as a government, what we have as plans. At the same time open it for discussion through a panel discussion mode. एक वेगळी साइड टू इन्वॉल्व द इंडस्ट्री एंड एकेडेमिया. पयली म्हणल्यार 11 तारखेचो प्रोग्राम जो ट्रेनिंगाचो आसा दॅट इज अलॉंग विथ द गोवा चेंबर, अलॉंग विथ CII, एसोकॅम, नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ पर्सनल मॅनेजमेंट आनी गोवा टेक्नॉलॉजी एसोसिएशन हांकां घेवन हो जॉब फेअर इज ऑर्गनायज्ड ऑन 11th. जवळ जवळ वी आर एक्सपेक्टिंग about 50+ companies to participate in the fair. We are basically ensuring that all the companies which are coming आणि smooth registration of the people जावचे म्हणून आमी ऑनलायन रजिस्ट्रेशन चालू दवरिल्लें आसा. ऑनलायन रजिस्ट्रेशन जशें चालू जाता we will ensure that all the people who would like to come get themselves registered before they come. So थंय आनी रजिस्ट्रेशनाक टायम नासता आसतना they can spend that time to come and see the job fair. ही जॉब फेअर करता आसतना दे आर रिक्वेस्टेड टू कम विथ रफली मिनिमम 10 resumes सो दॅट खंय तांकां एप्लाय करपा जाय, खंय कंपनीक मेळपा जाय जाल्यार दॅट फोरम इज अवेलेबल एंड दॅट थिंग वील बी फ्रॉम मॉर्निंग टू इवनिंग फ्रॉम 9 AM to 5 PM. ताज्या खातीर भुरग्यांनी ताजे मॅक्झिमम फायदो घेवचो, जातून एक सुरवात जातली टू क्रिएट अ अवेअरनेस एंड क्रिएट अ पार्ट वेर द youth have an opportunity to go and look for a job fair for a job. Similarly, by month end, by May end and in June, we are planning one in Kurchore and one in Ponda or Tis Kusgaon, depending on the logistics.
where we will involve the local people also from that area and ensure a successful trade fair, job fairs are being carried out. हे job fair 3 या महिन्या भितर जाले की एक एनवायरमेंट अवेअरनेस आमकांय कळटले फ्रॉम डेटा कलेक्शन कित्याक लास्ट 7 महिने वी आर कलेक्टिंग डेटा फ्रॉम डिफरंट कंपनीज. हांव ह्या माध्यमांतल्यान कंपनीक परत सांगूंक सोदतां की डेटा कलेक्शन इन अ व्हेरी ट्रान्सपरंट एंड अकाउंटेबल मॅनर इज बीइंग रिक्वेस्टेड बाय द डिपार्टमेंट which is to cater to exact requirement of unemployment. आमी unemployment म्हणटा खरे, पूण आज पर्यंत